नमस्कार. फाटल्या एपिसोडांत हांवें गोंयांतले वाडटे गुन्यांवकारी विशीं सांगिल्लें आनीक तेन्ना कांय देखी दिल्ल्यो. तातूंतल्यो 2 देखी तर सामक्यो ताज्यो बंगले फोडपा विशीं आशिल्ल्यो. आनीक हे गजालींक लागून हांवें म्हणिल्लें की गोंय सरकाराचें घर खातें आनी त्या खात्या सकल आसा तें पुलीस खातें, हीं दोनूय खातीं सारकीं चलनात. ती इनकॉम्पिटंट आसात अशेंय हांवें म्हणिल्लें. कितले जाणांक तेन्ना पटलें हांव नकळो, पूण जर कोणाकय ते विशीं हार्ड एविडन्स जाय आशिल्ले वो सामकें खर अशें पुरावो जाय आशिल्लो जाल्यार तो पुरावो 3-4 दीस फाटीं मेळ्ळा. नरकासूर सर्तीची राती जी दिवाळेच्या पयले राती जाता, ती राती खूब वाजंत्रां वाजोवन आनी खूब रात मेरेन तें चालू दवरून त्रास केलो अशी कागाळ एका नागरिकान होंडा पुलीस चौकेचेर केली. गाडी घेवन तो पुलीस चौकेर गेल्लो आनी गाडी सामकी पुलीस चौके मुखार तेंकून दवरिल्ली. कांय लोक थंय जमले आनी तांणी ते मोटारीक उजो घालो. पुलीस पळयत रावले. त्या वेळार कांय कारवाय जाली ना. आतां ही घडणूक कितें दाखयता? ही घडणूक गोंयांत कायद्याचें राज्य आसा म्हणून दाखयता. ही घडणूक गोंयांत कायदे नेमा विशीं शिस्त आनी नेमाक पाळो दिवपाची संवय आसा म्हणून दाखयता. ही घडणूक गोंयांत राखण आसा म्हणून दाखयता. ती राखण मागीर मनशाक आसूं वो ते मनशाचे संपत्तीक आसूं, घराक आसूं वो आनी कित्याकय आसूं, मोटारीक आसूं. ना, ही घडणूक स्पश्ट दाखयता की गोंयांत कायद्याचें राज्य ना जायत चल्लां आनी लोकांक राखण ना. वो राखण दिवपाक गोंय सरकाराचें घर खातें पुरायेन फेल जालां. आतां कांय जाणांक धरल्यात, पूण अजून मुखेल गुन्यांवकार जांकां म्हणटात ते मेकळे आसात. हो व्हिडियो रिकॉर्ड जायत मेरेन तरी ही परिस्थिती आसा. आतां धरपाक कोणाकय जाता. धरलो म्हणून तो गुन्यांवकार आसतलोच आनी गुन्यांवकार आसलोय जाल्यार ताचे आड फावो तो पुरावो मेळटलोच काय कितें हो प्रस्न आसा. आनी कितलेशा जाणांक धरून हाडले, तांचेर केश घाली आनी ते केशींत पुलिसांनी जे पुरावे दिले ते पावले नात. देखीक मोटारीक उजो घालो ही घडणूक खरी. जमिल्ल्या त्या लोकां मदीं नक्की कोणें तो घालो हें कळपाक कठीण जाता आनी कायदो पुरावो सोदता. आनी मागीर असले केशीचें फुडें कितें जाता हाजी सरकाराकय पर्वा नासता, लोकय विसरून वतात आनी घडये पुरावो ना म्हणून केस भायर पडटा. हें
आमचे हांगा गोंयांतच घडटा अशें न्ही, हें देशाचे पावंड्यारय घडटा. ती देख चड फाटली न्ही. पहलगामची. पहलगामाक कांय आकांतवादी आयले म्हणटात. 4-5 जाण, चड न्ही, 4 जाण. आनी तांणी 21 पर्यटकांक मारले, फारान मारले. कितलोसो तेंप ते मेळ्ळेच नात कोण म्हणटा ते. आनी मागीर एक दीस ते विशीं बोवाळ करपाचें थारतकच खबर आयली की त्या 4 जाणांक मारून उडयले म्हणून. आतां प्रस्न पडटा, जांकां मारून उडयले, ते मारून उडयल्ले काय लोकांनी पळोवंक ना अशें सांगलां तें आमी आयकलां. खरेंच मारून उडयले हो एक प्रस्न आसा. मारून उडयले ते तेच आकांतवादी आशिल्ले काय कितें हो दुसरो प्रस्न आसा. बरें, मारून कित्याक उडयले, एकल्याकय धरपाचो कित्याक प्रयत्न जालो ना? कितल्योश्यो गजाली, तांचें प्लॅनिंग, तांची कारस्थानां सगळें कळटलें आशिल्लें. हाची जाप मेळना. असल्योच गजाली ह्या कायद्याच्या संबंदान आनी गुन्यांवकारीच्या संबंदान चलतात. आमच्या गोंयांतय त्यो वाडूंक लागल्यात. आतां मुख्यमंत्री आमकां सांगतात, जांचे कडेन घर खातें आसा, की जे कोणाक धरल्यात किंवा जे कोण गुन्यांवकार आसात तांचेर कारवाय जातली. धरून कादयेंत उडोवप म्हळ्यार कारवाय व्हडलीशी म्हत्वाची न्हय. तांचे वेलो गुन्यांव सिद्ध जावन तांकां ख्यास्त जाली जाल्यार ताका कितेंय अर्थ आसा ते कारवायेक. पूण मुख्यमंत्री सांगतात, आनी हें हे खेपेच न्हय, दर खेपे मोठो गुन्यांव घडटकच तांची हीच उतरां की जे गुन्यांवकार आसात तांचेर कारवाय जातली. आतां एक गजाल सरकार लक्षांत घेना ती अशी की, आनी मुख्यमंत्री चुकून पसून सांगनात ती अशी की बाबा हे खेपे ही घडणूक जाली, फुडले खेपे असली घडणूक जावंक आमी दिवचे नात. ना, ही उतरां तांच्या तोंडांत येनात. कारण ती गॅरंटी लोकांक दिवपाचो आत्मविश्वास तांचे कडेन ना. म्हणटकच एकच सांगप जाता की कारवाय जातली. फुडें अशें घडचें ना हें सांगपाची धिटाय तांकां जायना. एक लक्षांत दवरूंक जाय की दुयेंसाचेर 2 तरांचे उपाय आसतात, चडश्या दुयेंसांचेर. एक उपाय तें दुयेंस टाळपाचें, दुयेंस जावचेंच न्हय, किंवा तें शेजारच्या गांवांत आयलें जाल्यार ह्या गांवांत येवचें न्हय, वाडचें न्हय, हे खातीर उपाय करपाचो. आनी मागीर दुसरे तरेचे उपाय आसात ते दुयेंस जालें म्हणटकच ताजेर उपाय करपाचो, निवळावपाक, भलायकी परत सुदारपाक. म्हणजे हे 2 तरांचे वेगळे वेगळे उपाय जे दुयेंसा संबंदान आसात. अशेच उपाय गुन्यांवकारी संबंदानूय आसात. एक उपाय गुन्यांवकारी टाळपाचो, गुन्यांव जावंक दिवचो न्हय अशे तरेची वेवस्था, अशे तरेचें वातावरण तयार करपाचो. आनी दुसरो उपाय आसा तो गुन्यांव घडटकच मागीर जाणी कोणें केला ते मेळ्ळे जाल्यार तांचेर कारवाय करपाचो. सरकारान चिंतूंक जाय खंयचो उपाय बरो लोकांचे नदरेन. गुन्यांव घडटकच त्या गुन्यांवकाराक सोदूंक पुलीस हांगा थंय धांवपाचो उपाय बरो, काय असले गुन्यांव टाळपा खातीर जी कितें वेवस्था करूंक जाय तो करप बरो.
लोकां मदीं भोव करून क्रिमिनल ज्यांची मनोवृत्ती आसता तांचे मदीं कायद्याची भिरांत ना जाल्या. कारवाय जातली म्हणपाचेरय तांचो घडये विश्वास ना. आनी कारवाय जाली जाल्यार निमाणे कडेन ख्यास्त जातली हाजी तांकां हुस्को ना. म्हणटकच हें पयलीं तयार करचें पडटलें गुन्यांवकारी टाळटले जाल्यार. जे गुन्यांवकारी वृत्तीचे लोक आसात तांच्या मनांत हें घालचें पडटलें की आमी गुन्यांव कसलोय केलो जाल्यार तो पच्चो ना. हें उतर मुख्यमंत्री दिनात. ह्या उतराक म्हत्व आसा. उजो लागतकच मागीर फायर ब्रिगेड आपोवन तो पालोवप ही एक गजाल. पूण उजो लागचो न्हय म्हणून कांय वेवस्था सरकारान कायद्यान नेम केल्ले आसात न्हय. ती वेवस्था हांगा कित्याक करूंक जायना. इच्छा आसत जाल्यार करूंक जाता. पूण जंय चौके मुखार आशिल्ल्या मोटारीक उजो घालतात आनी पुलीस थंय रावन ती पळयतात अशी जर परिस्थिती आसली जाल्यार ही वेवस्था कशी जातली. आनी ती वेवस्था जावंक ना आज मेरेन. आतां आमचो वीज मंत्री सुदीन ढवळीकार हांणी कांय दिसां पयलीं लोकमत ह्या दिसाळ्यांत एक लेख बरयला ह्या विशयाचेर. सनातन संस्था ही संस्था नरकासूर सर्तीक विरोध करीत आयल्या. त्या खातीर तांणी हिंसाय केल्या. तांकां तो मार्ग बरो दिसता. सुदीन ढवळीकार हांकां नरकासूर सर्त जाय काय नाका तें स्पश्ट जायना. पूण हे सर्तीक लागून कितें कितें वायट घडटा तें ते त्या लेखांत सांगतात. देखीक व्यसनां तरणाट्यां भितर वाडटात. कोण ड्रग्स घेता, कोण सोरो घेता आनी मागीर मस्ती वाडटा, मस्ती जाता. अशें घडटा जाल्यार तें तर टाळूंकूच जाय. कारण ताका लागून फुडें आनीक गुन्यांव घडूंक शकता. मनीस आपूण पिलो आनी घरा कडेन न्हिदलो जाल्यार गजाल वेगळी. पूण यतिश्ट पिलो वा ड्रग्स घेतले आनी लोकां मदीं भोवन जर मस्ती करूंक लागलो तें चड वायटाक पडटा. म्हणटकच तांणी मांडला तो विचार चूक अशें म्हणूंक जायना. तोय विचार लक्षांत घेवप सारकोच. नरकासूर सर्तीच्या निमतान जर हें घडटा जाल्यार तें आडावपा खातीरय सरकारान उपाय करूंक जाय. पूण प्रस्न पडटा तो असो की सुदीन ढवळीकार हें कोणाक सांगतात. आमकां लोकांक, नागरिकांक, तो लेख वाचतल्यांक. आमी जबाबदार ते गजालीक. जर असली मस्ती करपी लोक जर व्यसनाचे भुकीक पडल्यात आनी नरकासूर सर्तीच्या राती ताका एक भरती येता जाल्यार ताका जापसालदार कोण. आमी नागरीक. म्हणटकीर हें आमकां कित्याक सांगप. सुदीन ढवळीकार हे सरकारांतले एक फुडारी, मंत्रिमंडळाचे एक वांगडी. मंत्रिमंडळाची बसक जाता तेन्ना तांणी हो विचार थंय मांडचो. आमकां सांगून तो कांय उपयोग जायना. आनी तांच्या मनांत तो विचार खरो आसा अशें धरलें जाल्यार पसून ताचो कांय उपयोग जायना. कारण ताजेर एक्शन जायना. म्हणटकच जो मनीस मंत्रिमंडळांत आसा
ताचेरय ही जबाबदारी येता. जरी मुखेल दोश हो घर मंत्र्याचो आसलो तरी ही सगळेच जबाबदार. लोकशायेंत आमच्या एका मंत्र्यान जरी मोठी चूक केली जाल्यार तो गुन्यांवकार आसात, पूण ताजे बरोबर सगळें सरकार गुन्यांवकार. ही रिस्पॉन्सिबिलिटी सगळ्यांची जाता. म्हणटकच अशें जर आसा जाल्यार हें जें कितें घडटा ताज्या जबाबदारेचो 12वो वांटो तरी सुदीन ढवळीकारा कडल्यान येता. म्हणटकच तांणी हें आमकां सांगचे परस मंत्री मंडळांत हो विशय काडचो, ह्या विशयाचेर खोलायेन अभ्यास विचार करचो, पोलिसांचें दुबळेपण कितें तें समजून घेवचें. असले गुन्यांवकारी करपी, व्यसनाचे भकीक पडून मस्ती करपी लोक गोंयांत खंय खंय कितले आसात ते सोदून काडूंक लावचे आनी ताजेर उपाय थारावचो सरकारान. सुदीन ढवळीकार हांचें कर्तव्य हें. आमकां किंवा जग लोकांक सांगून कांय उपेग ना. गरज आसा ती उपायाची आनी तो उपाय सरकारान काडपाचो. आनी जे मेरेन तुमी त्या सरकाराचो एक वांटो आसात ते मेरेन तुमची जबाबदारी जाता की सरकारा कडल्यान तें करून घेवपाचें. म्हणटकच हाजे फुडें लेखा परस मंत्री मंडळांतली जो अधिकार आसा मंत्री म्हणून, वांगडी म्हणून मंत्री मंडळाचो, तो वापरचो आनी तो वापरून सामुदायीक रितीन विचार करून उपाय काडचो. घरांत हें फुडल्या वर्सा अशें चित्र आमकां दिसून येत काय फकत लेख वाचून आमी ताळयो मारपाच्यो? करीत सुदीन ढवळीकार हें काम 1 वर्स आसा, थोडे दीस न्ही, म्हयने न्हय. फुडली नरकासूर सर्त येवचे पयलीं ते जर मंत्री मंडळांत हो विशय हाडून हाजेर उपाय थारावंक शकले आनी तो उपाय जर फुडले वर्स नरकासूर सर्तीक हें सगळें टाळूंक शकलो जाल्यार तांकां वालोर दिवं येता. लेखा खातीर न्हय. लेख कोणाच्यानय कितलेय बरोवं येता, कितलेंय तत्वगिन्यान सांगूंक जाता, कितलोय उपदेश करूंक येता, कितलेय बरे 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 विचार मांडूंक जातात, पूण जर उपाय करपाचो अधिकार ना जाल्यार तांचो कांय उपेग जायना. दर वर्सा पावसाळो येता. गोंयांत आमच्या 4 म्हयने पावस पडटा. दर वर्सा मार्गांक फोणकुलां पडटात. दर वर्सा सरकार ती माती घालून वा रोबोल घालून पुरयता. ती परत उक्ती जातात, परत उदकान भरतात, तांकां लागून अपघात जातात. हें दर वर्सा चलता. दर वर्सा ताजेर चर्चा जाता, सरकाराचेर टिका जाता. तरी आसतना फुडल्या वर्सा तेंच घडटा. हे नरकासूर सर्तीच्या संबंदानय फुडल्या वर्सा अंदू घडलां तशेंच घडचें ना मू? खंयचो मंत्री हाची जाप दीत? मुख्यमंत्री गॅरंटी दीत की हें हाजे फुडें घडचें ना म्हणून? आनी खंयचोय मंत्री जो लेख बरयता किंवा जो लेख बरयना तो आमकां सांगूंक शकत की हाजेर फुडले सर्ती पयलीं आमी उपाय काडटले म्हणून? रावया पळोवपाक. आनी देखून हांव हांगाच थांबतां. तुमकां हे विचार योग्य दिसले जाल्यार लायक करचें, शेअर करचें, सबस्क्रायबूय करचें. सगळ्यांचें बरें जावं.